आयज अध्यक्ष केला. म्हाका फाल्यां सुद्दां देंव म्हण सांगत जाल्यार पार्टीच्या एक उतराची हांव देंवतलो. No, no. Siddharth Srinivas Gaus Desai, after counting, he has got 16 valid votes. The total number of votes received by Mr. Siddharth is 16. Luisa Antonio Pereira E. Rodriguez, 12 Benavali, she has got 9 votes, valid votes. Total votes she has got 19. So, majority of the votes is received by Sri Siddharth Srinivas Gaus Desai 16 and 9 is the total count of votes received by Luisa Antonio Pereira Rodriguez. So I declare Sri Siddharth Srinivas Gaus Desai elected as Adyaksha of the South Goa Jilla अरे अपना फाट तो तेकाच पळयता. आमच्या भारतीय जनता पक्षाचे आमचे अध्यक्ष श्री दामू नायक, आमचे सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंत, भारतीय जनता पक्षाचे सगळे पदाधिकारी आणि भारतीय जनता पक्षाचे आमचे सगळे कार्यकर्ते, आमच्यो तिनूय पंचायत, आमचे आमदार निलेश बाब काब्राल, आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे अध्यक्ष मनोज बाब, पंचायतीचे सगळे मेंबर, सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. पयलीं म्हणल्यार कित्याक आमच्या पक्षान म्हाका दुसरी खेपे तिकेट दिली आनीक उपाध्यक्ष केलो आनी आज अध्यक्षाचे पदाचेर बसयलो. आयज सगळे आमचे भारतीय जनता पक्षाचे केल्ले काम आनी आमी आज कार्यकर्त्यांनी केल्ले कामाच्या बळाचेर आमी म्हाका दिसता आयज हांगा म्हणल्यार पावल्ले आसात. हांव भारतीय जनता पक्षाक खऱ्यांनी देव बरें करूं म्हणटा. आनीक आमचे जे फुडले प्रायोरिटी आसतली ती आमची कितलीशीच आमचे मेंबर्स आसा, आतां 25 मेंबर्स आसा, तेंची आज पयली मिटींग जातली. आमची मिटींगेक आमचे न्यू प्रपोजल तेंचे कशें आसा. आज कॉन्स्टिट्युएन्सी वायज आमी सगळे भोंवले. कॉन्स्टिट्युएन्सी वायज आमी सगळ्यांनी कितलीशीच कामां भोंवता आसतना सुद्दां लोकांनी कितें प्रायोरिटी दिल्ली आसा, खंयची कामां सांगल्ली आसा, त्या प्रमाणे आमी तेंचे मेंबराचे सगळ्याचे कन्सिडर करून आमी तेचे फुडें वतले. आमी आमचे एनडीएचे पार्टनर आसा, एमजीपीचे आमचे दोन्ही मेंबर्स, आमचे इंडिपेंडंट दोन्ही मेंबर्स आसात. हांव तेंचे देव बरें करूं म्हणटा. आमचे सगळ्या मेंबर्साचे जेणे आयज इलेक्शनाक आमकां वोट मारले आनीक निवडून हाडले, आमचे सगळे पार्टनर्स आनी तेंचे सगळ्याचे मनांतल्यान आभारी आसा. मना खातीर आमी हे केल्लें. पूण एक आमकां डिफिकल्टी येता ती जाग्याक लागून. आमी जागा आयडेंटिफाय केल्ले 1-2 जागे, पूण त्या जाग्यार आमकां परत सेम हांगा जे पार्किंगाचे इश्यू येता त्या जाग्यार बी तशें पार्किंगाचे इश्यू येता. म्हणजे जाय तरेन आमकां मेन म्हणल्यार कशें आसा, जिल्ला भवन जातली जाल्यार सुद्दां त्या जाग्यार बरी पार्किंग आमकां जाय. मेन म्हणल्यार ते पार्किंगाच्या सोयी प्रमाणे आमकां जाय तसो जागो मेळना. पूण ह्या खेपे आमी 1-2 लास्ट जेन्ना टर्म काबार जाता तेन्ना म्हणल्यार आमी एक जागो आयडेंटिफाय केल्लो आसा. तो जागो आमी घेवन परत फुडें वतले. दोतोरा फुडें आमी सीएम आमच्या प्रमोद सावंता फुडें आमी उलयतले आनी जर तर तो फिजिबल जावन सगळें जाता न्ही जाल्यार आमी त्या हितूंतल्यान फुडें वतले. आमची म्हणटकीर आमी 5 वर्सां आमी बरे तरेन सगळ्यांनी काम केलें, बरे तरेन आमचें डेव्हलपमेंट केलें. आतां पावर्सा खातीर आमकां सदांच दिसता जिल्हा पंचायतीक आनी पावर दिवचे म्हणून. त्या प्रमाणे थोडेशे आमचे आमकां दिसता की आरडीएचे जे फंड्स हे आसा, डिपार्टमेंट आसा, ते त्या हातूंतल्यान आमकां खरे फंड्स दिवचे, त्या हातूंतल्यान पावर दिवचे. मागीर बाकीचे डिपार्टमेंट आसा त्या हातूंतल्यान थोडी पावर दिवचे अशें म्हणून आमी सीएमा कडेन मागतले. आनीक आशा आसा की आज म्हणल्यार आमच्या म्हाका दिसता लास्ट 5 वर्सां आमी जेन्ना जिल्हा पंचायतीचें काम केलां तेन्ना वेळोवेळी आमकां फंड्स डॉक्टर प्रमोद सावंतान आमच्या गव्हर्मेंटान आमकां दिल्ले आसा. ताका लागून खरें बरें काम करपाक पावले. काम आमकां फंड्स आनी पावर्स आतां एक पे आमी वेगळे तरेन परत मागतले. तुम्ही कशें तांकां हाताळटले? आमचे नवे सदस्य आसा पूण पळोवपाक आमी 2 दीस सुद्दां आमचे तेंचे बरोबर अनुभव आयिल्लो आसा. एक सगळ्यांत बऱ्यांतले बरे आमकां मेंबर मेळ्ळे आसा अशें म्हाका दिसता. आनीक तेंचे प्रमाणे आमची मिटींग जातली आनीक आमी ज्या प्रमाणे आमकां 5 वर्सांचो एक्सपिरियन्स आसा
आनीक समज जर तर कितें डिफिकल्टी आसत जाल्यार आमी 4 जाण आमी आयज पयलींचे आमी मेंबर आसात. त्या भितर 3 जाण दोग आमचे इंडिपेंडंट मर्सियाना बाय आसा, मागीर त्या प्रमाणे आमचो गणपत बाब आसा MGPचो, आनीक हांव आसा. म्हणटकीर आमी तिगूय जाण मेळोन फर्स्ट टायम म्हणजे आमी तिगूय जाणांचे हांव जाणा तेंचे कॉपरेशन आमी 100% तांकां दितले. आनी कितें जर तर डिफिकल्टी आसत जाल्यार आमी तिगूय जाण आसा तेंचे बरोबर आसतले. आनी जे समस्या तांकां आसा ते 100% ना आमकां फंड्स फंड्स पावता. लास्ट टायम कितें आसा फंड्स पावता तेज्याकी पयलीं टायम टू टायम फंड्स दिवप खूब गरजेचें आसता. मागीर लास्ट 5 वर्सांक आमकां सारके आमच्या सीएमान जाय त्या टायमार आमकां फंड्स दिले आसा. ताका लागून तुमकां पळोवपाक मेळटा की आमी लास्ट 5 वर्सांक आमी जितले मेंबर आसा तिथे बरी काम केल्ली आसा आनी लोकां मदीं बरी दवरली आसा. म्हाका ह्या खेपेक फंड्स कमी जाता हे 100% हे आसात. आमकां ह्या खेपे आमी डबल फंड्स मागपाचे आमी उतरा फुड्याक आमी सीएमा फुड्याक आमी फुडें मांडटले. आनी जर तर आमकां हेज्याकी चड फंड मेळ्ळा म्हाका दिसता गेले ते खेपेक काम केल्ले ते डबल काम करून आमी लोकांक दाखयतले. खंयचे तुमकां कितें हे बी प्रचार बी केल्लो की तुमी सिक्रेट बॅलेट ते हांव कांय सांगपाक शकना कशें म्हणून. पूण बरी गजाल की एक आमकां मारले आमचे विश्वास दवरला म्हणजे ते आमच्या पार्टीचे विश्वास दवरून मारला त्या हेतूंतले बरी गजाल. एक मत आमकां पळयलें आपण सपोर्ट बी केला आसतलो. हांव तशें कांय सांगपाक शकना. एक ते कोणाचें नांव घेवपाक सिक्रेट बॅलेट ते कोणी मारला म्हणून ते आतां आयज सुद्दां म्हाका जिल्हा पंचायतीचो अध्यक्ष उपाध्यक्ष केलो पार्टीन आनी आयज अध्यक्ष केला. म्हाका फाल्यां सुद्दां देंव म्हूण सांगत जाल्यार पार्टीच्या एक उतराची हांव देंवतलो. आनीक ज्या पार्टी डिसिजन कितें घेता त्या हाजेर हांव सदांच आसतलो. ताका तुवें एक म्हयनभर रेस्ट दिवपा पडटलो आनी तेगे टॅबलेट मातशी सारकी दी तेका ते ब्लड प्रेशर टॅबलेट सकाळचे एक रातचे एक आं आतां दी तेका टॅबलेट पयली. ओके देव बरें करूं. मोगाना सोन बरें जिवीत सुखी खरें शीतलकायचें वारें काळजान आसता पुरें. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.